मोगाच्या भावा भयणीनो, जावन एकल्याचे मनांत हो काळजांत खूब खुशी आसात. तो जसे तरणाट्यांक, विद्यार्थ्यांक दोतोर व इंजिनियर व कंप्युटर व IT प्रोफेशनल जावंक आनी ह्यो खुश्यो पूर्ण करूंक खूब तोकस घेतात. तशेंच थोड्याच्या मनांत आस आसा आनी ती म्हणजे गिरेस्तकाय आनी भाटां बेसां आपणावंक आनी ही आस पूर्ण करूंक मनीस खूब रस्तो चलोवंक तयार आसा. केन्नाय बरो रस्तो व केन्नाय वायट रस्तो. फाटल्या दिसांनी चोरयांनी लँड ग्रॅबिंग हाची खबर वर्तमानपत्रांत तुमी वाचल्या आसतलीच. आयची वाचपां आमकां ह्या बाबतींत एक खास संदेश दितात. पयले वाचपांत आमी जोडलां तें आमचें न्हय पूण देवा उद्देशी आमकां मेळ्ळां म्हणून वळखून घेवंक आपयता. दुसरें वाचपाक पावलो आमी संवसारी वस्तूंचेर लक्ष दवरूंक न्हय, भगोर सर्गीचे उतरे काळजांत बाळगूंक उगडास करता. शुभ वर्तमानांत जेजू गिरेस्त पिश्याची वपार सांगून सगळ्या आपस्वार्थांतली मेकळी जावंक आमकां उलो करता. गिरेस्त मनशांची चिंतप आनी वागणूक आपस्वार्थी जाता. तांची नदर फकत गिरेस्तकायांचेर आसता आनी तो पिसो जाता आनी आपलेंच चिंतूंक लागता. आज आमी बाकीवंत इनसाची परब करता. इनसाच्या जिवितांची खबर तुमकां आसतलीच. ताका एक व्हड आशा आसली आनी ती म्हणजे व्हड शिपाय जावंक, आपणाक व्हडलें नांव जोडूंक. पूण पांपलोना झुजांत जोखमी जाल्या उपरांत बरो जाताना आपल्या जिविताचो खूब चिंतप करता. आनी हे वेळार ताणें 2 पुस्तकां वाचलीं, इमिटेशन ऑफ क्रायस्ट आनी लायफ्स ऑफ सेंट्स. ही पुस्तकां वाचल्या उपरांत तो आपल्या फाटल्या जिविताची चवकशी करूंक लागता. तो आपले आत्मकथेंत ऑटोबायोग्राफींत अशें सांगता, जेन्ना संवसारी वस्तूंचें चिंतप करता तेन्ना तो थोडो वेळ खुशाल जाता पूण मागीर उदास जाता. पूण जेन्ना तो आपल्या जिविताची नोसोरी करूंक चिंता, आपल्या पातकांच्या पश्चाताप करूंक चिंता, तो खुशाल जाता आनी खुशालकाय जायतो वेळ रावता. खूब विचार केल्या उपरांत तो आपलें फाटलें जिवीत सोडून नव्या जिविताचो रस्तो दवरता. कित्याक ताका क्रिस्ता ताईन सगळें नवें दिसूंक लागलें. ही बिगन टू सी एवरीथींग हीज लायफ फ्युचर इन जीजस क्रायस्ट. तर हीच ताच्या आशा आसली आनी आशा शार्ते पावोवंक तो नवें जिवीत सारूंक लागता. आपलें घर, आपलें नांव एके भाशेन, आपली फामील, आपलें कुटूंब फाटीं सोडून तो मानेसा पावता, मागीर जेरुसलेम. आनी शेवटाक उंच शिक्षण करतना ताका सांगती मेळटात, जशें शावियर. आनी तांचे बरोबर एक नवी संस्था स्थापता आनी ती म्हणजे जेजुईत संस्था. क्रिस्ता ताईन सगळें नवें दिसप, टू सी ऑल थिंग्स न्यू इन क्रायस्ट म्हणजे कितें? हाचो अर्थ असो जावन आसा, आमचें जिवीत, आमचो वावर, आमची फामील, आमचो संवसार, भाव भयण, इश्ट इश्टीण, गिरेस्तकाय, आमची खास देणी नवे दिशेन पळोवप, क्रिस्ता ताईन पळोवप. आनी आमी अशें केल्यार आमच्या जिवितांत उजवाड येतलो
आनी आमच्या जिविताची नोंदणी जातली. भाव भयणीनो, इनासन आमकां खूब देणी दिली आसात आमकां इगोर्जेक भाव भयणी सगल्याक. आनी ताणें 2 मुणगे आत्मीक व्यायाम स्पिरिच्युअल एक्सरसायजीस 8 दिसाचे एक म्हयन्याचे जेन्ना आमी हो पुस्तक वाचता आनी नियाळटा आमचें जिवीत एके भाशेन बदलता. तशेंच अंतस्करणाची चवकशी एग्जामिनेशन ऑफ कॉन्शियसनस जी आमकां करूंक एक खास मागणें जे आनी दनपारां करूंक येता आनी रातचें म्हणजे न्हिदचे आदीं थोडो वेळ काडून आख्या दिसाचें नियाळ करूंक जाय आनी जें बरें घडलां तें दिनवासूंक जाय देवाक. आनी भावनां कितें आसात तें उलोवप करूंक जाय. जर पातो केलां तेन्ना आमी देवाचें भोगसण मागूंक जाय. हें जावन आसा अंतस्करणाची चवकशी. आनी खूब आमकां पुस्तकां दिल्लीं आसात तर ते आमी वाचल्यार नियाळ केल्यार आमी सगळें आमचे फुडें आसा तें नवे दिशेन आमकां पळोवंक येतलें. तर आजच्या दिसा आमचें जिवीत आमचो वावर क्रिस्ता तायन नवें पळोवंक आमी देवा लागीं खास मागुया.